श्रावणाचो दुसरो आयतार सो सकाळी घरा बीन सगळे केले आणि आयज आमी खंय तरी वचपाचे आसा। सेक्युरिटी गार्ड तुमी तेंचे थंय मेळटा खंय सो ते म्हाका मुद्दम वांगात आसता बसलेलो ओपन करता तो आतां थंय येता दारा कडेन। सो फ्रेंड्स शॉपार पावले, शॉप बीन ओपन केले आनी मातशें सारकें रेडी जालें हांव आनी तेन्नाच म्हाजे स्टुडंटूय पावले आनी ते आतां तेजें काम करतले म्हळ्यार तेका कितें कितें रिविजन दिलां तें करतले आनी हांव भायर सरता आनी मागीर आमी 1-2 वरांनी पावतली। आनी आयज म्हाज्या स्टुडंटाचो म्हळ्यार कोर्स काबार जाता, आयज लास्ट डे पण उरला तेजे ते मागीर मदीं मदीं हॉलिडेयान येवन करतले बट कंटिन्यू येताले पळय ते आयज तेजो लास्ट। आनी तेणें म्हाका पळय हें हाडलां, हें म्हटल्यार कळ्ळें आतां तुमकां मशरूम्स अळमी तेंचे थंय मेळटा खंय सो ते म्हाका मुद्दम घेवन येयला। तेज्या मम्मीन ते मुद्दम दिली खबर म्हणून सो हांव तिका थँक्यू म्हणटा। थँक्यू काकी आं। ओके सो चलात भायर सरता आनी मागीर तुमकां थंय दाखयता देवळान आमी खंय वयता ती। करू ना तुका पळयलें जाल्यार तू सांगत कित्याक केलो आमी म्हणले खंय रे तू नाशिल्लो तेन्ना तू मशरूमान कितें गेल्लो बेस्ट कितें आनी खतखतें करता म्हणपालो वास येता ते पळोवन एक्चुअली तो देवळान जेवण बी आसलें आनी सोयरी येयल्ली थंय सो ती सगळी रावली म्हाकाय बुकींग आसलें न्हू आनी अंकिताकय काम आसलें म्हणून आमी रावना थंय आयज काल न्हू अशें कितें तरी सो देवळान जेवण महाप्रसाद आसलो मागीर आमी नवचंडिका नोमूय बीन ते नोमीचे टायमार जाता आसतलें नवचंडिका सो आमकां बरो चान्स मेळटोय ते सगळें जालें मागीर आतां आमी घरा वचपाक आसा पावत येयल्या म्हाजे स्टुडंट शॉपार आसतले आनी आयज आतां आफ्टरनून सेशन म्हाका एक मेकओवर आसा म्हळ्यार आमच्या थंय कोणाचो तरी बारसो आसा आनी ती न्यू मॉम आसा तेका लायट मेकअप हेअरस्टायल हे आमचे तळे म्हणल्यार तळ्याक रिनोवेट करू ना तेका नांव ना तळ्याक सुला भाट तळे
सो फ्रेंड्स जालें आमी सगळें करून येयलें म्हळ्यार बारशाचो मेक ओवर सगळें तिका केलो आनी पावली शॉपार पावून मागीर हांवें 2 हेअरस्टायली सिमरनाक दाखयल्यो आनी आतां तेजो टायम जालो वचपाचो सो ते भायर सरले थंय आमी कितें केलें मेकअप बीन ताका सारको लायट केलो तुमी फायनल लूक पयला आसतलो करतना कांयच दाखोवना कित्याक परत बेबीक बीन धरतालें न्हू अशें ताका लागून आनी हेअरस्टायल एक्सटेंशन लावन दाखयली सो म्हाज्या स्टुडंटाकूय ती बरी पळोवपाक मेळ्ळी की कशें एक्सटेंशन फिक्स केलें आनी कशें मागीर ती हेअरस्टायल केली मॉमेट हेअरस्टायल म्हळ्यार ती प्लॅट केली हें सगळें ताका बरें पळोवपाक मेळ्ळें मागीर ती गोल्ड ज्वेलरी बी लायली साडी ड्रिपींग केलें आनी त्या टायमार ताका रेडी केलें आनी दुसरें म्हळ्यार कितें आसा हरशीं कशी हेअरस्टायल ताका दाखोवपाक मेळटा दाखयल्या बट जेन्ना क्लायंटाचेर करता तेन्ना ताका बाकीचेंय कळटा सो ताका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी ती तें जालें आनी आतां घरा येवन आतां शॉपार येवन टायम जितलो आशिल्लो तितले म्हणसर 2 हेअरस्टायली दाखयली एक ताका सेंटर हांगा असो बन आनी दुसरी म्हळ्यार लोवर बन म्हळ्यार वेस्टर्न स्टायलीन ताका वेस्टर्न शिगनोय म्हणटा सो अशें ताका 2 बन सद्या दाखयले आनी ते गेले सो हांवूय फ्रेंड्स हांगाच व्हिडियो सोंपयता आमी मेळोया फुडल्या व्हिडियोन तितले म्हणसर बाय